मोगाच्यानो आतां हांव तुमकां शिंपेंतलीं मोतयां आयकूंक दितां. एकटो ल्हान भुरगो एके बागेंत एका बांकार बसून आसलो आनी ताच्या हातांत एक ल्हान सुकण्यांचें पील आनी त्या सुकण्या पिलाचो एक पाकाटो मातसो जखम जाल्लो आनी तो भुरगो त्या सुकण्याक घेवन असो पोशेता. तेन्ना थंयसून एकटी अस्तरी येता, त्या भुरग्या कडेन पळयता आनी ताका पळोवन हांसता. आनी तिणें पळयलें हो भुरगो त्या सुकण्याक बरे भशेन असो पोशेता. तिणें विचारलें, हे सुकण्याक कितें जालां? तो म्हणटा, तें म्हाका हांगा गार्डनांत सकयल पडलेलें मेळ्ळें आनी ताचो एक पाकाटो मोडलासो दिसता, देखून हांव तो घेवन ताका आतां बसलां आनी ताका घरा व्हरून ताका हांव बरो करतां, त्या सुकण्याक हांव बरें करतां. तेन्ना ती अस्तरी म्हणटा, तुका जाय जाल्यार हांव ह्या सुकण्याक म्हज्या घरा व्हरतां आनी ताका वखद आनी सगळें कितें करचें आसा तें सगळें करतां. तुवें कांय पयशे फारीक करची गरज ना आनी मागीर तें बरें जातच हांगाच ह्याच जाग्यार येवन तुका हांव तें सुकण्यांचें पील पाटीन दितां, अशें तिणें म्हणलें. तेन्ना तो भुरगो म्हणटा, नाका मॅडम, ह्या सुकण्याची काळजी तुजे परस बरे भशेन करूंक म्हाकाच जाता. तेन्ना ती अस्तरी म्हणटा, कशें? म्हजे परस चड बरी त्या सुकण्याची सेवा तुका करूंक जाता म्हणटा ती कशी? तेन्ना तो भुरगो उबो रावता आनी म्हणटा, मॅडम पळय, म्हाका पोलियो जावन हांव एक थोंटो. हें सुकणें आतां जखम जाला म्हणटच त्या सुकण्या पिलाची दूख तुजे परस म्हाका बरी समजता, कित्याक म्हाका दुसऱ्या भाशेन चलोवंक जायना. हांवें लोकून हळू चलचें पडटा, कित्याक म्हजे 2 पांय सारके नात. तेन्ना ती अस्तरी म्हणाली, तूं सांगता तें खरें, बरें तूं व्हर आनी त्या सुकण्या पिलाची सेवा कर. आमी दुसऱ्यांक केन्ना समजून घेता? आमच्या जिवितांत तांच्या जिवितांत आसलो तसलो प्रसंग येवंक जाय. चिंतुया, आतां एका मनशाक कॅन्सर पिडा आसा. त्या मनशाक आमचे परस कोण चड समजून घेतलो वा समजून घेतली? कोणाक कॅन्सर पिडा आसा ती ताका चड समजून घेतली. कित्याक कॅन्सर पिडा म्हणजे कितें, कितले त्रास जातात, फकत कुडीचेरच न्हय मतीचेर कितले त्रास जातात तें आमकां कॅन्सर नसल्यांक आमकां तितलें समजना. समजता थोडें, कांयच समजना अशें ना, पूण तितलें आमकां समजना. पूण कॅन्सर जाल्लीं पिडेस्तां आसतात न्हय, तीं दुसऱ्या कॅन्सर जाल्ल्या पिडेस्ताची दूख समजूंक शकतात. तशेंच कोणाचें काम गेलां आनी आतां तांच्या जिवितांत सारकें निर्शेणी काम ना, तांचें दूख कोणाक बरें समजता? कोण बेकार आसा तांकां समजता. म्हणजे बाबा एक काम मेळपाक कितले त्रास आसात, कितल्या कडेन एप्लिकेशन करचें पडटा, थंय इंटरव्यू दी, हांगा इंटरव्यू दी आनी काम सोंपेपणी मेळना. तें त्या मनशाचें दूख काम आसल्या मनशाक समजना. तशेंच एका शेतकाराचे कश्ट त्रास कोणाक समजतात? दुसऱ्या शेतकाराक. आमी शेतान कामच केल्लें ना, आमकां दिसता कित्याक इतलो पावस कित्याक पडटा, शे पावस थांबाच ना अशें आमकां दिसता. पूण शेतकाराक पावस जाय. शेतांत ज्या वेळार पावस पडूंक जाय त्या वेळार पावस पडूंकूच जाय. म्हणटच शेतकाराची कश्ट, ताची खंत, ताची दूख आनी एका शेतकाराक समजता. नुस्तें धरपी खारवी आसा,
आनी आमी म्हणटा ते कितले पयशे जोडतात, नुस्त्याचें मोल कितें जालां, भांगाराचें जालां अशें आमी म्हणटा. हय, नुस्तें म्हारग चड करून आतां पावसाच्या दिसांनी. पूण त्या नुस्तेकाराक तें नुस्तें धरूंक कितले त्रास काडचे पडटात तें कोणाक कळटा? आनी एका नुस्तेकाराक. कित्याक दर फावटी जाळ घालें म्हणून नुस्तें मेळटा अशें ना, गरी घाली म्हणून ते गरयेक नुस्तें लागता अशेंय ना. केन्ना केन्ना रिकाम्या हातांनी तांकां घरा येवचें पडटा. आनी हे ट्रॉलर आसतात न्ही, ताचेर काम करपी मनीस आसतात. केन्ना केन्ना ट्रॉलरान भरपूर नुस्तें मेळटा आनी खूब फायदो जाता त्या ट्रॉलरच्या मालकाक. केन्ना केन्ना एक दीस न्हय, 4, 5, 6 दीस, 8 दीस नुस्तेंच ना. त्या मालकाक कसले त्रास जातात. कित्याक ताणें तांकां फारीक करूंकूच जाय, पगार दिवंकूच जाय. नुस्तें लागूं न लागूं कामगारांक पगार दिवंक नाका. ताचे कश्ट कोणाक समजतात? नुस्तें खावपी आमकां समजना. ते कश्ट आनेका ट्रॉलर ओनराक कळटात. आमचे गोंयांत पदेर भाव आसात. सकाळीं ते उंडे घेवन येतात आनी सांजेर आमकां पाव घेवन येतात. तांचे कश्ट कोणाक समजता? आमी पयशे दिता आनी पाव घेता. पूण त्या पदेरान फांत्यार उठूंक जाय आनी जें कितें पीठ ताणें मळून दवरलां, सगळें रेडी केलां, तें आतां ताणें खॉर्नांत घालून भाजूंक जाय. ताचे उपरांत काडूंक जाय आनी मागीर तें विकूंक वचूंक जाय. केन्ना केन्ना पिठाक लागून वा कसल्याक लागून उंडे भाजले पाड जातात, जायना, गेले, नश्ट न्ही ताका. पूण ताचें दूख कोणाक समजता? आमकां समजना उंडे खाताल्यांक. आमी म्हणटा हे कसले उंडे, आज बरें ना, वो बरें आसा अशें म्हणटा. म्हणटच दुसऱ्यांक समजून घेवंक जाय जाल्यार आमी तसलेच परिस्थितीन जर आसा वा आमी ती परिस्थिती अणभवल्या तेन्ना आमकां त्या मनशाचें दूख चड समजता. कितेंय जावं, दुसऱ्यांचे अणभव आमचे अणभव आसतले अशें ना. पूण मन करून, साधन करून आमी दुसऱ्यांक समजून घेवपी मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.